Welcome back to Ingwa News. Concerns have been raised over the LS safety violation at Naneli and Pali waterfalls, with visitors claiming unchecked liquor consumption and littering despite restriction. Tourists have urged the forest department to increase surveillance, enforce safety measures, and deploy personnel at popular waterfall locations during the monsoon season. टुरिस्ट कितलेशे शेनवार आयतार हांगासर येतात वॉटरफॉलाचेर सकयल बोर्ड मोठे मारले लिका अलाव ना म्हणून जाल्यार हेंची बॅगा बिगा चॅक केली वयली वचना भुरगे जवळ थोडे बियरीच्यो बाटल्यो घेवन उदकानूच बसल्यात ना तेंचो वायल्ड लायफ सँच्युरीचो गार्ड फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तेंचोय गार्ड ना स्कुलाची भुरगीं येता बसी भरोन ती बी नातात तेंच्या फाल्यां तकलेर बाटल्यो वयल्यो पडल्यो जाल्यार कितें जातालें हेची जबाबदारी कोण घेतलो. नमस्कार. सत्तरी हांगासर कितलेशेच वॉटरफॉल्स आहात. सध्या नानेली आणि पाली ह्या गांवांत लोकांची गर्दी वाडूंक लागला. टुरिस्ट कितलेशे शेनवार आयतार हांगासर येतात वॉटरफॉलाचेर मजा करपाक लागून. थंयसर येयल्या उपरांत तांकां एंट्री दिवची पडटा. 150 रुपया एका मनशा फाटल्यान आनी बारीक भुरगो आसा जाल्यार तेच्या फाटल्यान 50 रुपया दिवची पडटा आनी तांकां एंट्री मेळटा. येयल्या उपरांत तेंची बॅगा बिगा चॅक केली वचना. सकयल बोर्ड मोठे मारलेत लिका अलाव ना म्हणून जाल्यार हेंची बॅगा बिगा चॅक केली वयली वचना. काल आमी अशेंच नानेली वॉटरफॉलाचेर गेले. वयता तेन्नाच पयलें कितें कितल्योश्योच गाडयो 2 व्हिलर्स आनी 4 व्हिलर्स. जेन्ना आमी वॉटरफॉला लागीं पावले जाल्यार थंयसर लोकूच ना. लोक गेले तरी खंय आमकां हो मोठो प्रस्न पडलो म्हणून आमी सोदपाचो यत्न केलो. आमी सोदता जाल्यार वयर पावले टॉप थंयसर वयर सगळ्यान हायटीचेर पावले तेन्ना पळयता जाल्यार कितें सगळ्या जाग्यार हेवटेन तेवटेन पार्ट्यो चालू आहात. सोऱ्याच्यो, मटणाच्यो, बियरीच्यो. थोडे जर लोक बियरी घेवन भुरगे जवळ थोडे बियरीच्यो बाटल्यो घेवन उदकानूच बसल्यात. सोंपले म्हणटकूच काडून शेवटून उदकान मारपाच्यो. थोड्यो बाटल्यो आमी काडल्यो आनी कुशीकूय दवरल्या ते तुमकां आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. शेवटून मारल्या उपरांत त्यो बाटल्यो फुटल्या उपरांत मोठो पावस पडल्या पावस सांगून पडना सकयल भुरगीं न्हातात तेच्या तकलेर पडपाचो चान्सीस आसता. तेंच्या तकलेर पडले जाल्यार हेची जबाबदारी कोण घेतले. हे डिपार्टमेंट घेतले काय कितें हो एक मोठो प्रस्न पडटा. ना थंयसर वायल्ड लायफ सँच्युरीचो गार्ड ना तेंचो आनी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे आसा तेंचे फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तेंचोय गार्ड ना. गव्हर्मेंटान एडवायजरी काडला ती एडवायजरी हांकां मेळोंक नाका कितें. गव्हर्मेंटान सिटिझना खातीर सेफ्टी मेजर्स म्हणून 12 पॉयंटाची एडवायजरी काडला. तो पयलोच पॉयंट आहा तो वॉटरफॉलाचो आसा. वॉटरफॉलांचे अवॉयड करपाचे. दुसरें म्हटल्यार न्हंय देगेर वचपाचें न्हू, उदक भरल्या त्या जाग्यार वचपाचें न्हू, बिचार वचपाचें न्हू म्हणून. जाल्यार ह्या एडवायजरी हांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक मेळोंक नाका कितें हो एक मोठो प्रस्न पडटा. ह्या वॉटरफॉलार कितलीशींच भुरगीं येतात. स्कुलाची भुरगीं येता बसी भरोन पळोवपाक लागून ती बी न्हातात. तेंच्या फाल्यां तकलेर बाटल्यो वयल्यो पडल्यो जाल्यार कितें जातालें. हेची जबाबदारी कोण घेतलो हो मोठो प्रस्न पडटा. हांगासर येता तेन्ना तेंची बॅगा चॅक केली वचना. बॅगा कित्याक चॅक करिना तें आमकां खबर ना. मेळत तो सोरो घेवन येता, बियरीच्यो बाटल्यो घेवन येतात. तांकां विचारलें म्हणटकूच झगडटात खंय ते. तुमी पयलें फाटल्या दिसांनी पाली हांगासर रेस्क्यू करपाक फायराक कितलो प्रॉब्लम जाल्लो तो. तुमी ह्या माध्यमाच्यान आमी तुमकां दाखोवपाचोय प्रयत्न केल्लो गेल्या वर्सा. ती भुरगीं येयल्ली हांगासरली पिला वयली ती थंयसर आडकून पडली. पुलिसांनी आनी फायरवाल्यांनी फायर फायटरान कितले एफर्ट्स घेवन तांकां काडलेले ते. तशेंच वाट पळयतात काय कितें हो एक मोठो प्रस्न पडटा. हांवें सकाळी फुडें फोन केल्लो तेंच्या डिपार्टमेंटाच्या वायल्ड लायफाच्या ऑफिसराक आनी ताका विचारलें की हांकां थंयसर लायफ गार्ड कोणूच नासलेलो म्हणून. तो आसलेलो म्हणून म्हाका सांगता. काल एकलोय गार्ड नासलेलो थंयसर. आनी तुमी हे पयशे कित्याक लागून घेतात काय विचारलें. कितें आसा तुमच्या वायल्ड लायफान.
ना म्हणपा लागलो आमी एंट्री म्हणून घेतात म्हणपा लागलो. आमी न्हांवपाक एलाव करिनात जाल्यार थंयसर चेंजींग रूम कित्या खातीर आसा जाल्यार ताणें फोनूच दवरलो, उलोवंकूच ना.